बुके बुके सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज हांव कोरगांव गांवांत आसा आनी आयज आमच्या राजमोहन शेट्टी आयज ताका बेस्ट टिचर हो एवॉर्ड आयज ताका मेळिल्लो आसा आनी ताका उपस्थित आसलेले आमचे सगळे गांवचे म्हजे भाव आनी भयणां तशेंच तेजी फॅमिली खूब बरें दिसता जे आयज राजमोहन शेट्टी खूब बरें काम करता आनी बेस्ट टिचर कारण पळोवन दिसता कितें आयज तेणी जे काम केलें इतलीं वर्सां ते आयज ताका फळ मेळिल्लें आसा आनी जे आयज तो काम करता अशेंच तेणें आपली वाटचाल अशीच दवरची. जे आयज सोशल वर्कांत खूब काम करता तो अशेंच तेणी काम करचें हेजे फुडें बी आनी असोच तेजो सपोर्टूय आमकां आसचो जे आयज फॅमिलीक तेणी दाखोवन दिल्लें आसा कित्याक आयज तेजे आवय बापूय हांगासर आसा आनी जे आयज कारणांत तांकां प्रावड फील जाता जो आपलो चेडो आयज इतले गोंयांत तेणी नांव कमयल्लें आसा आनी आयज ताका फळ ते कारणांत मेळिल्लें आसा आनी अशेंच तेणी काम करचें आनी असोच तेणी फुडें बी बरें जे आयज तेज्या हातीन खूब अशे स्टुडंट्स अशे फुडें बरें बरें घडटात तशेंच घडयत रावचें तेंच्यांनी आनी बरें शिकोवचें बरें ज्ञान दिवचें भुरग्यांक आनी म्हाजो ताका सदांच आशिर्वाद असोच आसतलो हेजे फुडें बी आनी तेज्या फॅमिलीकूय बी आनी हांव ताका परत एकदां कॉंग्रेच्युलेशन करता जे आयज तेणी काम आयज आमच्या पेडण्यान नांव आमकां वयर काडून दाखयल्लें आसा जे आयज आमच्या पेडण्यान तेणी बेस्ट टिचर हो ताका एवॉर्ड मेळिल्लो आसा गोंयांक लागून ताका लागून हांव ताका परत एप्रिशिएट करता आनी अशेंच काम तेजें आपलें फुडें चालू दवरचें. थँक्यू. शेटये आमचे कडेन आयिल्ले आसात. आमच्या बरोबर आमचे लोकप्रिय आमदार प्रवीण भाई यावडेकर आसात. त्याच प्रमाणे उदयचे सरपंच सुबोध माले आसात. नगरसेवक मनोज हरमलकर आसात. नगराध्यक्ष मनोज हरमलकर आसात. त्याच प्रमाणे आमचे हळवणीचे सरपंच काका आणि त्याचप्रमाणे बाकीचे आमचे सगळे प्रतिष्ठीत कार्यकर्ते आमच्या आंबेडकर सगळ्यांचे आज मुख्यमंत्र्याच्या वसिष्ठ योजनेसकट एक आदर्श शिक्षक हो पुरस्कार सर राजमोहन शेट्टीक मेळिल्लो आसा आणि राजमोहन शेट्टीचे कर्तृत्व आम्ही सांगपाची गरज ना. आदर्श शिक्षक कसो आसचो तर तो राजमोहन शेट्टी सारको आसचो आणि त्याला लागून त्या वसिष्ठ पुरस्कार मिळाल्या कारणान आज आम्ही सगळे त्यांचे अभिनंदन करपाक हांगा हाजीर जाल्ले आसात. आम्ही देवा कडेन मागता तांकां हेच्या फुडें बरे बरे पुरस्कार मेळचे तांचे सगळें आयुश्य बरें समृद्ध अशें जावचें आणि तांच्या कडल्यान जे आज शिक्षणाचे दान आमच्या होतकरू तरुणांक मेळटा ते अशेंच तेंच्या कडल्यान मेळचे आणि तांची अशीच भरभराट जावची अशी देवा कडेन अपेक्षा करता. बेस्ट टीचर एक्सलन्स अवॉर्ड हो मेळ्ळ्या कारणान आयज हांगा आमचे कडेन आमचे सगळे परम मित्र आणि खास करून पेडण्याचे लोकप्रिय आमदार प्रवीणजी आल्लेकर सर हांगा आयिल्ले आसा. खरें म्हणल्यार प्रवीणजी आल्लेकर सर खूब फावटी म्हणजे जेन्ना जेन्ना आमी कितें बरें करता तेन्ना तेन्ना कौतुकाची थाप ते सदांच आमच्या फाटीचेर मारत आसता. तांचे प्रोत्साहन आमकां सदांच मेळत आसता आणि बारीक मोठी प्रत्येक गजालीक ते कौतुक करत आसता. सो आयज ते हांगा आयिल्ले आसा. खरें म्हणल्यार हो अवॉर्ड जो आसा तो एक घेवपाक आनंद इतले खातीर दिसता की हांवें केन्नाच म्हाज्या लायफान एवॉर्डाक एप्लाय करूं ना. खंयच्याच एवॉर्डाक आतां पर्यंत एप्लाय करूं नासलें. हो जो एवॉर्ड मेळ्ळा तो म्हाका लोकांनी दिल्लो एवॉर्ड आहा आणि लोकमतान नॉमिनेट केल्ले टिचर्स आसा तातूंतल्यान बेस्ट टीचर म्हणून म्हाका पेडणेकरांनी आनी गोंयकारांनी सिलेक्ट करून दिल्लो आसा. ताका लागून हो जो एवॉर्ड आसा तो हांव सगळ्यांत पयलीं अर्पण करता म्हणजे डेडिकेट करता म्हाजे सगळे पेडणेकार जे मित्र ज्यांच्यानी त्यांच्या सपोर्टा खातीर हो अवॉर्ड मेळिल्लो आसा. आणि त्याचबरोबर माझे सगळे विद्यार्थी ते पालक शिक्षक संघ त्याचबरोबर माझी मॅनेजमेंट जी आसा ती सदांच म्हाका हेल्प करता आणि खास करून म्हजो व्हडलो मित्र परिवार जो इतले म्हजे नेटवर्क आसा जे आयज प्रूव जाल्ले आसा की खरेंच माझे खूब असे मेळयलेले असे लोक आसा जे मित्र आसा आणि पेडणेकार खास करून माझे पेडणेकार आसा त्याचबरोबर गोंयकार आसा. सो सगळो हो अवॉर्ड जो आसा तो माझे जे वोटर्स आसा प्रत्येक वोट जे असले ते किमतीचे असले आणि ते जे वोटर असले सगळ्या वोटरांक हांव हो अवॉर्ड डेडिकेट करता. खास करून माझी फॅमिली सुद्धा ज्याने म्हाका सपोर्ट केला.
खरें म्हटल्यार माझे मित्र परिवार आनी जे सगळे आसा तांकां लागून हो अवॉर्ड फावो जाला. एक्चुअली हांवें कितें व्हडलें करूं ना अवॉर्डा खातीर, पण तांच्या खातीर हांव नॉमिनेट जाला आनी एक बेस्ट टीचर म्हणून म्हाका हो अवॉर्ड लोकमतान दिल्लो आसा. त्याच बरोबर लोकमताची सगळी टीम आसा त्याचे धन्यवाद करता आनी खास करून प्रवीणजी आल्लेकर हांगा आयिल्ले आसा. त्याच बरोबर तांचे बरोबर सुबोध महाले जे माझे खास मित्र आसा. त्याच बरोबर सरपंच हळदचे सरपंच हांगा काका सर हांगा आयिल्ले आसा. त्याच बरोबर कितले नामांकीत सगळे जे हांगा आयिल्ले आसा. मनोज आयिल्लो आसा. मनोज जरी तो आयज नगरसेवक असलो तरी माझो खास म्हणजे मित्रा भशेनूच आसा आनी म्हाजेकून धाकटोच आसा. ओके, सो हे सगळे जे आयिल्ले आसा ह्या सगळ्यांक हांव खरंच त्यांचे आभार व्यक्त करता. आणि हो अवॉर्ड जो आसा तो परत हांव सांगता की हो सगळो अवॉर्ड हा तो माझ्या मित्रा खातीर, माझ्या विद्यार्थ्यां खातीर आणि स्टुडंट्सां खातीर. आणि जे सरान म्हटलं की सर जरी कार्य करीत असता, प्रत्येक क्षेत्रांत सराचें कार्य असता, पण तो दाखोवन दिना की आपण कितें व्हडलें करता म्हणून. आयज सुद्धा हांगा आयला, आमी सुद्धा जायल्या खूप जाणांक आपोवंक शकता आसले आनी कितें करूं शकताले, पण सराचें कितें आसता, सराचें काम चालूच निरंतर चालू असता, पण ते उलोवन जास्त दाखयना, त्याची प्रसिद्धी ते जास्त करिना. तर हांव सराकय आश्वासन दिवंक सोदता की खरेंच तुमचें जें कार्य आसा तें खरेंच कौतुकास्पद आसा आनी त्या कार्या पासून आमकांय स्फूर्ती मेळटा. आणि तुमच्या कार्यान आमचं आणि खरेंच तुम्ही पेडणे खातीर खरेंच खूप बरें काम करता, प्रसिद्धी शिवाय काम करता. आणि प्रसिद्धी जर जायला तुमकां कितली प्रसिद्धी तुम्ही घेऊ शकता असले, पण तुम्ही तशें न करता तुम्ही ते कार्य सदांच करत असता आणि असेच ते कार्य करत रावचे. आमचे सारखे जे लोक आसा ते खरेंच तुमच्या फाटीचे आसतले आणि तुमच्या बऱ्या कार्यान आमी सदांच तुमकां मदत करपाक तयार आसतले अशें आश्वासन हांव सगळ्यांच्या वाटेन आणि माझ्या मित्र परिवारान तुमकां दिता. आणि तुम्ही आयल्या बद्दल म्हाका हे मानचिन्ह दिल्या बद्दल हांव तुमचे आभार व्यक्त करता, सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता आणि तुमकां धन्यवाद दिता.